बऱ्या मोनाच्या म्हज्या गोंयकारांनो, कांय म्हयने फाटीं सांकवाळे जंय सान जुजेवासान सायबीण मांयक आपली भेट करून चीट बरयलोली ते इगोर्जेचो जागो कांय मनीस आपणाचो म्हणूंक लागले. तांचे लागीं कसलोच प्रूफ ना, फकत ते म्हणटात आपणाक स्वप्नांत कोण देवी दिसती पडल्या तिणें सांगलां. स्वप्नांत आमकां जाय तें दिसती पडटा. स्वप्नां हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स न्हय. एलेसांवां गोंयची विधानसभेची जावचे पयलीं आमचे सीएमान सांगलें पुर्तुगेजांनी मोडलोलीं ती मंदिरां आपूण बांदतलो. ताणें फकत एकाच धर्माची बांदतलो म्हणलें. पुर्तुगेजांनी जाय ती मस्जिदाय मोडलोली, पूण ती बांदपाची खबर ना. हाचेर कळटा की आमचे सीएमाचें म्हणणें चुकीचें, कम्युनलाचो वास मारता. एक सीएम डेमोक्रेसीन सगल्यांचो जावंक जाय. मंदिरां बांदपाची, इगोर्जो बांदपाची, मस्जिदां बांदपाची काम सरकाराचें न्हय. त्या त्या धर्माचो लोक आपआपली मंदिरां बांदतलो. एका सीएमान सगल्यांक बरोबर घेवंक जाय आनी तो सीएम सगल्यांचो म्हणटोच असले फॅनेटीक आयडियोलॉजी एका सीएमाक सोबना. थोडे दीस फाटीं आनीक एक मनीस म्हणटा सान फ्रांसीस शावियराक गोंयचो साहेब म्हणूंक जायना. लोकांन गोंयचे साहेबाक सान फ्रांसीस शावियराक गोंयचो साहेब कसले परिस्थितीन म्हणलो, खंयच्या कॉन्टेक्सान तें तो उलयना. आपणाचें दुसरेंच वाजयता. सान फ्रांसीस शावियर एक महान मनीस. तो नॅरो मायंडेड, नॅरो सायटेड मनीस न्हय. तो खंयच्याच धर्माचेर कोंत्र न्हय. ताचें काळीज रुंद. ताचे सवेन देव नासलो जाल्यार ताणें व्हडल्यो मिलाग्री केल्यात. सावथ इंडियाक मेल्ल्या भुरग्याक पर्यंत जिवंत केला. असल्यो मिलाग्री ताजे करूंक केन्नाच घडचें नासलें. ताची कूड पर्यंत कितले शेकडे कुसोन आसतना देवान दवरली. तो तर हे मनीस उलयतात तांचे भाशेन तसलो जाल्लो जाल्यार अशें केन्नाच घडचें नासलें. ताका देवान खेरीत गूण दिले आनी ताची कूड कुसोन आसतना राखली. हें सगळें पळोवन वेगवेगळे तरेचे वस्तू घडटात त्यो इंडियेंत आनी गोंयांत आतांच्या काळार दिसून येता की हें भारत आनी हें गोंय वांकडे वाटेन वेता. डॉक्टर आंबेडकर आनी दुसरे आमचे फादर्स ऑफ द नेशन तांणी हात पांय जोडून हें भारत बांदलें. वेगवेगळे भासांचो लोक आमी, वेगवेगळ्या संस्कृतायेचो लोक आमी, वेगवेगळे कातीन जातींचो लोक आमी. तांणी एक कॉन्स्टिट्यूशन आमकां दिलें. सगळ्या लोकांक एक सारकें धरले, भाव आनी भयणी कश्यो. तर तांणी केल्लें तें आतां पाड घालूंक लागल्यात.